सामके बेस्ट. तो फेरीबोटीक बीन पेंट येता पळय तसलो मारला असो दिसता पूण सारको मारला. आनी एक तेजेर कोट जाय कित्याक खंय खंय म्हाका प्रायमर दिसता मातसो मातसो. आनी एक कोट जाय मागीर तें परफेक्ट जातलें. हे तुमकां दिसता पळय फुडें सगळे लायनीन हे आमचे भेणे. चडशे सगळे बरे तरेन जाले. फक्त थंय खंय तरी म्हाका दिसता बिया व्हांवून गेली आसली थंयसरली. आनी आमच्या ते सायडीन सुद्दां कोणे तरी घातला भेणे थंयसर. तेणें खूब घातला सामकें. बट आमचे आमी मातशे पयलीं घातलेले म्हणून बरे तरेन ग्रो जालें. आतां पळोवया फर्स्ट हार्वेस्ट आमचो हेजो केन्ना जातलो तो. आनी सांगपाचें म्हटल्यार ह्या गांवठी भेण्यांक खूब डिमांड आसता. म्हाजे थोडेशे फ्रेंड्सूच आहात ते म्हाका पयलींच तेंच्यांनी बूक करून थेयला की आपल्याक अमके अमके क्वॉन्टिटीचे भेणे जाय रे बाबा म्हणून. ते डेयली इन्क्वायरी करीत आसता जाले रे भेणे जाले रे भेणे करून. सो आजून तरी जावंक ना. आय गेस बाय द एंड ऑफ जुलय मंथ आमकां एक फर्स्ट तेंचे पीक पळोवपाक मेळटले. आमच्या बाजारांनी आतां मार्केटान भेणे आसतातूच बट गांवठी भेण्यांची जी चव आसता पळय जी टेस्ट आसता पळय ती सामकी डिफरंट. तेतून तूं भेंडी फ्राय बीन आसतात पळय भिंडी फ्राय म्हणटा पळय भिंडी फ्राय ते सुद्दां पावरफूल लागता सामके. कित्याक हांवें हेज्या पयलीं खूब वर्सां हांव खायत येयला ते. सो ताका लागून हांव तुमकां सांगता की गांवठी भेणे जर तुमकां खंय तुमच्या गार्डनान बी लावपाक मेळटा तुमी लावचे. कित्याक गांवठी जे कितें आमी उगयतात जावं लायतात मिरसांग्यो जाल्यो जावं आनी कितें तेंचो खरीच चव सामकी डिफरंट आसता. तर आयज हांवें जस्ट फॉर अ चेंज कालचो व्लॉग जो आसलो एपिसोड तो हांवें फोनाचेर एडीट करपाक ट्राय केला आनी बरे तरेन जाला एडीट. कित्याक आतां मातशे चडशे भायर भोंवप आसतले सो ऑन द गो करपाक बरें पडटलें. आनी मातशी स्टायल बी आतां स्लो स्लो इम्प्रूव करपाक जाय. सो एट कन्विनियन्स दीस इज आय फील मच बेटर वेन यू आर ऑन द गो समवेर. सो फोनार एडीट करपाचें एक लिमिटेशन म्हटल्यार प्रोसेसींग आनी एक्सपोर्टींग जें आसता जेका आमी रेंडर बी म्हणटात ते मातशें स्लो जाता. कित्याक यू कॅनॉट एक्सपेक्ट द परफॉर्मन्स that is given by a PC or a laptop while doing such things. So फोनार मातसो तुमकां टायम लागतलो एक्सपोर्ट जावपाक. सो रायट नाव आतांचो हो एपिसोड ऑलमोस्ट 3 मिनटाचो जाला 3-3.5 मिनीट. सो तेज्या हिशोबान ही तेजी स्पीड आसा. एंड इफ सपोज द एपिसोड गोज टू मोर देन 5 or 10 मिनिट्स आय गेस भरपूर टायम लागतलो. सो दॅट इज वन ड्रॉबॅक ऑफ एडिटींग ऑन मोबायल. तर हांगासर सद्या एक प्लंबिंगाची लफडी जाल्लेली आहा. बेजीन खंयच्यान तरी ओवरफ्लो जालें आनी सगळें उदक पोंदाक वतलें. सो सगळें बेजीन उसयलां आनी आतां हांव आनी पप्पा जालें प्लंबर आनी हें कितें तरी जुगाड करून फिक्स करपाक जाय. आनी आयज आमगेर लंचाक हाळूचो रोस केल्लो, सुक्यो मिरसांग्यो आसलेल्यो भरलेल्यो भाजलेल्यो आनी ताळकुळ्याची भाजी. तर हांव आतां येयला शेतान बिकॉज आमच्या शेतांची जी फाटल्यान गेट आसा तिचे जे नेट आसलेले बांदलेले ते एका सायडीचे गेटीचे सगळे मोडोन गेल्ले बिकॉज फायनली इट्स अ मेटल. सो आमी आतां प्लास्टीकचे नेट हाडलेले ताका बांदपाक. सो ते आतां बांदुया. हे आमचे गणीत मातशें फेल जालें. इतलीच जाली ती जाळी हाडलेली ती हांगा पावोकूच ना. मातशी मेजरमेंटाक मिस्टेक जाली. सो फाल्यां पळोवया हे हाडीन हाडून बांदूंक जाय. ती थंय कोनशार आमची झाडां येयल्यान ते मशीन घडोवपाक त्रास जाता. आनी एकी कडेन झाडां येयल्यान म्हटल्यार ही दुसऱ्याच्या आड्यांच्यान येयला आंबो. तेंचे आतां कितें तरी करपाक जाय.